थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. आमी एका पयणांत आसा. वी आर द पिलग्रिम्स ऑफ होप. आमी बरवशाची यात्रिकां जावन आसा. त्या पयणांत आमी आसा. पिलग्रिम्स म्हळ्यार आमकां गोत्ता, पिलग्रिमेज आमकां गोत्ता आसा पूण शेतांक वेचें जावन आसा. पूण क्रिस्तांव जिणेंत क्रिस्तांवांक आमकां पूण शेत खंयचें म्हणून विचारल्यार सर्गीचें राज आमचें पूण शेत जावन आसा. सर्गीचें राज मात्र ह्या संवसारांत जायत्या जाणांक जायतीं पूण शेतां आसात. पूण क्रिस्तांवांक, क्रिस्ती बावार्थ्यांक एकच एक पूण शेत आसचें तें जावन आसा सर्गीचें राज. आमी सगळीं त्या एका बरवशाची यात्रिकां जावन आसा आनी त्या पयणार आमी आसा. ह्या संवसारांत जायतीं मनशां पूण शेताक वेतात आनी ती वेता आसतना कशें वेतात? मस्तू बेजारान, मस्तू खंतीन वेतात गी वा संतोशान वेतात गी. आमी पळयल्या लेकार आमकां गोत्ता आसा पूण शेताक वेची जायत्या जाती कातीचीं जणां आसात आनी जायतीं पूण शेतां आसात. वेताना मस्तू संतोशान ती वेतात. पूण क्रिस्तांव बावार्थ्यांक आमकां आसचें पूण शेत देवान आमकां रचून दवरलें तें सासणीक तें पूण शेत जावन आसा सर्गीचें राज. आनी थंय वेचें पळयणारी आमी जावन आसा. ती यात्रिकां, बरवशाची यात्रिकां आमी जावन आसा. आमी तर कितल्या संतोशान ह्या संवसारांत जियेचें. पूण आमचें जिवीत पळयत आसतना वी आर द पिलग्रिम्स ऑफ होपलेस म्हणल्या बरी आमी जिवन आसा. आमी सर्गाच्या राजाक वेताव म्हणून आमी तोंडान सांगता, पूण सर्गीच्या राजाक वेताव म्हणून आमच्या मायंडान ती आमी दवरलां जावंक पुरो. पूण आमी नीज जावन त्या एका बरवशाचें जिवीत, बरवशाची पयणां यात्रिकां आमी जाल्यांगी वा पयण करनासावंगी करचें मात्र न्ही. ताचें एक सिम्पटम कितें जावन आसा म्हळ्यार आमच्या भितर व्हडलो एक संतोश आसता, व्हड संतोश आसता, ग्रेट जॉय आमच्या भितर आसता. देखूनच देव आमकां दिता. कितें दिता म्हळ्यार आमकां एक कृपा दिता. देखूनच देवान कृपा दिल्या. एक ग्रेस कित्याक आमकां दिला म्हळ्यार आमकां कृपा कित्याक दिल्या म्हळ्यार आमकां गोत्ता आसा अनमेरिटेड फेवर ऑफ गॉड. आमच्या तावन जोडूंक जायनातलें तें सकळ आमकां देवान उचीत रितीन आमकां दिलां. आमच्या प्रयत्नांत जावं पुरो, आमच्या स्वप्रयत्नांतावन आमकां साध्य जायनातलें देवान आमकां दिलां. तें पवित्र आत्मो जावन, तो पवित्र आत्मो जावन आसा आमकां दिल्ली कृपा. कित्याक आमकां दिला म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक आमी बरवशाची ती बरवसो सांडिनासतना देवान निश्चित केल्लें तें सर्गीचें राज आमी पावाचें, त्या सर्गीच्या राजाक वचून आमी पावाचें म्हणून आमकां त्या पवित्र आत्म्याक दिलां. पवित्र आत्मो नीज जावन आमच्या भितर आसा जाल्यार पवित्र आत्मो आमकां कितें रिमायंड करता म्हळ्यार पवित्र आत्मो आमच्या भितर आसा जाल्यार आमच्या भितर रावून तो कितें रिमायंड करता म्हळ्यार इतलेंच रिमायंड करता यू आर पिलग्रीम ऑफ होप म्हणून सांगता. तूं एक बरवशाचे यात्रेक जावन आसाय. तूं पयणार आसाय. खंयच्या कुशीक तुजें पयण म्हळ्यार सर्गीच्या राजा कुशीक तुजें पयण जावन आसा. एक उदाहरण आमी पळोवचें जाल्यार फॉरिनाक आनी थंय हांगा जायतीं जाणां कामाक वेतात, फॅमिली तावन पयस ते कामाक वेतात. पूण वेकेशनाक थंय लीव मेळटा आसतना तांकां ती कुटुंबाक पळोवंक म्हणून थंय कुटुंबांत आसच्या हर एकल्यांक पळोवंक त्या एका देशांत तावन ताच्या स्वंत गांवाक येता आसतना थंयसर स्वंत गांवाक पयण करून येता आसतना पयण करून येतात. 1 वर्स जावन पुरो, 2 वर्सां जावंक पुरो, 5 वर्सां उपरांत जावंक पुरो त्याच्या स्वंत गांवाक स्वंत जणांक कुटुंबादारांक पळोवंक ते येतात. तशें येता आसतना ते मस्तू संतोशान येतात गी दुखान येतात गी. आमकां गोत्ता आसा संतोशान कितलो संतोश म्हळ्यार दोडतो आसता तांचो संतोश. तांच्या मायंडांत कितें आसता? तांच्या मायंडांत थंयसर
तांणी काम करचे ते विशयीत आसना. ती खंय आसले त्या गांवचे फॉर एग्जाम्पल अमेरिकांत म्हणून काम करतात म्हणून आमी चिंतया 5 वर्सां उपरांत तांच्या फॅमिलीक पळोवंक 5 वर्सां उपरांत येवचें तांच्या सांगात्यांक पळोवंक ताच्या भुरग्यांक पळोवंक तांच्या फ्रेंड्सांक पळोवंक सगळ्यांक पळोवंक 5 वर्सां काम करून पाटी येतात. तवळ पाटी येत आसतना तांच्या मायंडांत तांणी काम करचो तो अमेरिकाची खंत आसता गी वा पैनांत तांणी आसतना त्या पैनांत फ्लायटान जावंक पुरो ताच्या उपरांत कारान जावंक पुरो तांच्या मायंडांत तांच्या मतींत केदाळ हांव म्हज्या कुटुंबादारांक पळयतात ती कशीं आसा जावंक पुरो ती कितलीं भुरगीं व्हडलीं जाल्यां जावंक पुरो तांचें तोंड अशें जावंक पुरो गेल्या उपरांत अशें वेलकम करूंक पुरो ह्या घरा वसाचें थंय वसाचें इतले दीस हांवें हांगा रावचें हें सगळं वेच्या त्या एका घरा विशयांत आमी चिंतावंगी वा आमच्या कश्टां विशयांत इतलें काम कश्टांचें काम म्हणून त्या विशयान टेंशन करनासतावंगी खंडीत जावन टेंशन नाकात म्हणून आमी तें सगळें सोडून घरा वेतावनेंगी म्हणल्यार त्या कुशीतावन बेगीनच उठून सकाळीं विग्गी आमी पयण करता आमचें फोकस एकच जावन आसता आमच्या हेच्या घरा कुशीक आसता. पूण क्रिस्तांव जिणेंत क्रिस्तांव बाबाड्यांच्या जिवितांत आमी सांगता आमी बरोवशाची यात्रिकां जावन आसाव सर्गींच्या राजा कुशीक आमी पयण करन आसाव म्हणून आमी सांगता कितलीं जाणां आमी सर्गींच्या राजाच्या त्या आलोचनेंत आमच्या मोती भितर भरून तें आमच्या मुखार दवरून त्या एका संतोशांत ह्या संवसारांत आमी हर एका दिसा जिवन आसाव. देखूनच आमी सांगिल्लें वी आर द पिलग्रीम ऑफ होपलेस म्हणून सांगिल्लें नॉट पिलग्रिम्स ऑफ होप. आमी सांगता बरोवशाची यात्रिका म्हणून आमी तोंडान सांगता सांगूंक मात्र आमी बरोवशाची यात्रिका पूण बरोवसोच ना आमकां. आमचो बरोवसो पूर्ण कितें जावन आसा म्हळ्यार संवसाराचो बरोवसो मात्र आसा आमच्या भितर. संवसाराच्या रितीच्या संवसाराच्या संबंद आसो तसलो भावार्थ मात्र आसा बरोवसो आसा. सस्नीक जिविता कुशीक वेसो ते सस्नीक जिवीत आसो तो बरोवसो तो आमचे तावन नपयस जावन गेला क्रिस्तांवां तावन भावार्थाक आसचें डेफिनेशन कितें जावन आसा म्हळ्यार हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 11:1 आमी वाचता वॉट इज फेथ म्हणून थंयसर आसा. भावार्थ म्हळ्यार आमी बरोवसून आसाव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसनांत त्या संगती विशांत आमकां आसा ती खात्री जावन आसा. पळया फेथ इज द एश्युरन्स ऑफ थिंग्स होप्ड फॉर. फेथ इज द एश्युरन्स ऑफ थिंग्स होप्ड फॉर. भावार्थ म्हळ्यार आमी बरोवसून आसाव पळया त्या संगतीचो थारो आमकां मेळटा म्हणलो थारो तो भावार्थ जावन आसा. ते एक थारो जावन आसा ते एक गॅरंटी जावन आसा. तर आमी पळोवन आसाव आमी निरीक्षा करन आसाव म्हणचो कितें तें जावन आसा. आमी ह्या रितीनी सांगीत न्ही गे आतांच्या काळार एका रितीन जालां की खंयचें म्हळ्यार भावार्थ म्हणचो आमी आमकां आशेवचें आमी आशेवचें आमी आमकां जाय जाल्लें तें मेळटा म्हणलो थारो जावन गेला. वय गी करेक्ट गी. आज खंयच्या मागण्याक आमी गेल्यार खंयच्या रिट्रीटाक आमी गेल्यार खंय गेल्यार आमकां एक होप दितात. खंयचो होप दितात तुमकां सकड बरें जाता तो दितात गी ना गे होप दितात. खंय बरें जाता कितें बरें जाता ह्या संवसारांत ह्या संवसाराच्या संबंदांत खंयचें होपय दितात सकड होप दितात. हांगा सकड बरयल्लें ह्या संवसाराक संबंद जाल्ले खंयचेय निरीक्षा न्हय तसलो बरोवसो न्हय. सस्नीक जिविता पासत आसचो बरोवसो जावन आसा हांगासर बरयल्लें. आमी आज निरीक्षेंत बरोवशान आसाव खंयच्याय विशयान जावं पुरो खंयचीय ती विशय जावं पुरो आमच्या जिवितांत वी होप फॉर गूड. वॉट गूड? गूड इन द सेन्स आमी बरें
आशेवन आसावन बरोवसून आसावन खंयच्या रितीचें बरें फाल्यां सकट बरें जाता. फॉर एग्जाम्पल मस्तू रितीन आर्थीक रितीन दुबळो जावन आसलो व्यक्ती फाल्यां सकट बरें जाता म्हणून तसल्या निरीक्षेंत खंय ह्या संवसारांत जियेता. एक बरोवसो म्हाका आसा फाल्यां सकट बरें जाता. ताच्या प्रकार बरें म्हळ्यार कितें, तो कितें बरोवसून आसा तो त्या एका आर्थीक रितीच्या उणेपणांत दुर्बळकायेंत थंय पयशांची उणेपण आसतना तो एक वयल्या ग्रेडीक येता, ताची परिस्थिती उत्तम जाता. एक रैत सांगता जेसू क्रिस्ताक हांव पातयेलां देखून आमी निरीक्षा करनासा बरो वचून आसा बरें एक बेळ्ळें म्हाका येता. तो कितें थंय आशेता तो तांकां मेळटा म्हणून तसलो एक बरवसो असलो एक बरवसो ह्या संवसाराचो आतांचो बरवसो जावन आसा ह्या संवसारांत असो. देवान आशेवचें न्ही, देवान तुज्या जिवितांत करचें न्ही, बगर आमी आशेवचें. एकल्या मनशाक जॉब ना म्हणून आमी चिंत्या, एक बावार्थ्याक थंयसर काम ना आनी काम नातल्या वेळार थंयसर एका रिट्रीटाक वता, थंयसर मागता वा मागता ती चली जावंक पुरो सोलो जावंक पुरो आनी थंयसर तुमी जेसू क्रिस्ताक थंय पातयणी दवरा हरी एक पातकां सांडा तवळ तुमकां एक बरें जॉब तुमकां मेळटा. देव बरो. तवळ ताच्या भितर एक बरो वसो देता. बरेंगी खोटेंगी थंयसर निरीक्षा खंडीत जावन फाड ती जावन आसा. तसलो बरवसो दिवंक जायतो लोक आसा. बायबल दिवचो तसलो बरवसो न्ही. नव्या सल्ल्याची बरवसो कसलो ह्या संवसाराचे भौतीक खंयचेय न्ही, लौकीक खंयचेय न्ही, बगर आत्मीक रितीचे थंयसर बरवसो आमकां दिता. थंयसर स्वर्गीय थंयसर सर्गाचो बरवसो आमकां दिता. असल्या त्या बरवशांत आमी पैंग करना सांगी आनी ह्या एका बरवशांत पैंग करूंक आमकां साध्य ना देखून देवान आमकां कुरपा दिल्या. पवित्र आत्म्याक आमकां कुरपा जावन दिला. पवित्र आत्म्याक आमकां जोडूंक थंयसर योग्यता थंयसर ना, सामर्थ्य आमकां ना जाल्यार कुरपा जावन आमकां उचित जावन दान जावन देणेक अशें आमकां पवित्र आत्म्याक आमच्या काळजांत देवान धाडून दिला. आनी बावार्थी देवानच आमकां कुरपा जावन दिला. बावार्थी आज नीज जावन आमचे भितर भावार्थ आसून, नीज जावन भावार्थ आसून, नीज जावन पवित्रत्व आसून आमचे भितर असल्या निरीक्षण असल्या बरवशांत आमकां जियोंक जाता. आयच्या जायत्या क्रिस्तावांत शुभवार्ता थावन येवचो बरवसो ना आनी नीज पवित्रत्वय नातले वरवीं थंयसर नीज सस्नीक जिविता विशांत सर्गींच्या राजा विशांत आसचो तसलो बरवसो ना. होपलेस क्रिश्चॅनिटी आतां आसा. होपलेस क्रिश्चन्स आसात. होपलेस पिलग्रिम्स ऑफ होपलेस म्हणयत. थंयसर बरवसो नातली पयणारी जावन आसा. आमी कितल्या संतोशान कितले स्वतंत्र रितीन ह्या संवसारांत आमकां आमी जियेचे म्हळ्यार हांगासर कितें जावंक आसा आमकां, हांगासर जावंक कितेंच ना, नीज जावन आमकां कितेंच ना. पूण जाल्यारय आमी आमी आलोचन करची विशय कितें, आमच्या मागण्याचे उद्देश कितें, विशय कितें, हें सकट ह्या संवसाराचेंत जावन आसा. फॉर एग्जाम्पल थंयसर म्हज्या पुताक वा धुवेक थंयसर काजार जावना तवळ आमी म्हणटा कितें म्हळ्यार आमी एक बरवसो दवरला आज वा फाल्यां थंयसर बरें जाता, काजार जाता. बरें गी वायट गी संवसाराच्या रितीन थंयसर पळयत आसतना बरेंत. पूण क्रिस्तांव भावार्थ तूं जावन तुजे भितर असो होप तुजो थंय असो भावार्थ खंयचो म्हळ्यार हें सकट कश्टां वेळार आमी जैते वोन जाल्यार एक दीस आमकां ह्या कश्टा मुखांतर एक दीस हांव जेजू क्रिस्ताक हांव पळयता ही कूड थंयसर पिडेस्त जावन ही पाड जावन गेल्यार एक दीस ही कूड मेल्यार थंयसर एक दीस जेजू क्रिस्त येता आनी म्हाका ही नवी कूड दिवन नवेंच जिवीत दिवन पुनर्जीवनपण म्हाका दिवन बापाच्या त्या हजारपणांत आमी सस्नाचें जिवीत हांव जियेता, सर्गीच्या राजांत हांव जियेता म्हणलो बरवसो कितलो स्ट्रॉंग होप आसा म्हाका. डू वी हॅव दीस होप? असलो बरवसो म्हज्या भितर आसा गी. म्हजी मागणी ह्याच रितीची गी.
म्हजें जिवीत ह्याच रितीन हांव जिवना सांगी. जर तर ना जाल्यार असली निरीक्षा असलो होप आमचे भितर ना जाल्यार खंडीत आमचें रिट्रीट व्यर्थ जावन आसा. आमी करची मागणी व्यर्थ जावन आसात. क्रिस्तांव जावन आमी करची मागणी जावंक पुरो, प्रबोधन जावंक पुरो, आमी कितें सकड आचार विचार रिती नियम आमी पाळटाव ते सकड वेस्ट जाता. असलो बरवसो ना जाल्यार आमी सांगचें मात्र न्ही, ओके, तोंडान सांगचें न्ही असलो बरवसो म्हणून, ताच्या प्रकार हांवें पॉयंट करूंक आसा, हांवें चलूंक आसा. थोडे पटी थोडीं सांगतात आमी जेरुसलमाक वेताव म्हणटात, होली लँडाक आमी वेताव म्हणटात. होली लँडाक आमी वेताव म्हणून थंयसर घरा बसून थंयसर कांबोळ घालून आमी न्हिदनाव. होली लँडाक वेताव म्हणून आमी त्या रितीची तयार आमी करता. रेल्वे स्टेशनाक गी, बस स्टँडाक गी, थंयसर बसाक वचून ताच्या उपरांत एअरपोर्टाक वचून ताच्या उपरांत प्लेन चडून आमी ताच्या उपरांत वेताव. पयनाक जाय जाल्लें थंयसर तयाराय करन त्या वाटेन आमी वेताव. पूण सर्गाच्या राजा कुशीक आमचें पयण म्हणून सांगच्या आमी खंयच्या रितीन जिवन आसा आमी तिंकन पळोवया. नीज जावन आमी सर्गाक वेताव गी, आमकां गुर्तू ना तुमी वेतात गी ना गी, म्हाका गुर्तू ना. पूण तुमकां एक गॅरंटी जायचे. बेश्टे आमी वेताव देव कुरपेवंत, देव काकुळदार, देव दयाळ तें पुरो सांगून जेल्यार जायना. तें एक डिसेप्शन. बट देर इज अ वे. आमकां गोत्त आसाचे मात्र न्ही त्या वाटेन आमी आसाचे. आमी वेताव म्हणून सांगून दुसऱ्या वाटेन आमी गेल्यार खंडीत जावन आमी पावना. देर इज ओन्ली वन वे. एकच एक वाट थंयसर आसची. देवान आमकां दवरली एकच एक वाट. जेजू क्रिस्त तो जावन आसा, भावार्थाची वाट ती जावन आसा. वे ऑफ फेथ म्हणटात, भावार्थाची वाट ती जावन आसा. ह्यात अध्यायांत आमी पळयल्यार आमकां कळटा 11व्या अध्यायांत वाटेर त्या वाटेन चलयल्या जायते जण थंयसर भावार्थी आसात. ओके, हिब्रू चॅप्टर 11:8 हांव आमी वाचल्यार आमकां कळटा भावार्था वरवीं ते अब्रामान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो आनी आपणाक दायजशें मेळचो आसलो त्या गांवाक वचूंक तो भायर सरलो. आपणें खंय वेचें म्हूण ताका कळीत नासलें जाल्यारय आपलो स्वंत गांव ताणें सोडलो. अब्रामाक देवान आपयलें. अब्रामाक देवान तुजें स्वंत गांव, तुजो गांव सोडू, तुजें दायज सोडू, तुज्या कुटुंबाच्यांक सोडू म्हणून आपयलें. सोडून ये म्हणून सांगलें. बायबल म्हणटा नीज जावन ताणें सकड सांडून तो सुटलो, भायर सरलो म्हूण आसा. तो खंय वेता म्हणून ताका गोत्तू ना जाल्यार, आपणें खंय वेचें म्हणून ताका कळीत नासलें जाल्यार ताणें स्वंत गांव ताणें सोडलो. तोच भावार्थ जावन आसा. दोळ्यांक दिसना तसलें नीज जावन तुका मेळटा म्हणून तुका खात्री जावन आसा, मेळचे ते खात्री जावन आसा. देवान म्हाका आपयलां तर आपयल्या उपरांत म्हाका एक जागो आसा. देवान आपयल्लो तो एक जागो म्हाका आसा. भावार्थ दवरले वरवीं थंयसर ताका तें जागो दाखोवन दिलो. हांवें तुका आपयल्लें सर्गा कुशीक म्हणून ताका दाखयलें. अब्रामान देवा थंय भावार्थ दवरले वरवीं देवान ताच्या आत्म्या मुखांत्र, पवित्र आत्म्या मुखांत्र अब्रामाक थंयसर उगडापें करून दिलें. हांवें तुका आपयलें ह्या संवसारांत खंयच्याय एका जाग्यार सेटल जावंक न्ही, बगर हांवें तुका आपयलां सर्गींच्या राजा खातीर म्हणून दाखयलें ताका. मुखल्या उतरांनी आमकां कळटा भावार्था वरवीं बसयल्ल्या गांवांत एक परदेशी कसो एक थंबांत तो जियेलो. देवाची तिस बसवणी घेतले सकडी. पळय, अन्य देशी बरी, परदेशी बरी तो जियेलो. खंय हांव एक फॉरेन लँडांत आसा, हांव एक परदेशी म्हणून तो थंय जियेलो. कसो जियेलो पळया, तंबांत तो जियेलो. पळया, एक परदेशी कशें तो जियेलो. पळया, देवाची तिस बसवणी घेतले इजाक आनी जाकोबी अशेंच जियेले, म्हळ्यार तंबान ते जियेले. तो मात्र न्ही, अब्राम मात्र न्ही. अब्रामान ताच्या पुताक सांगून दिलें, इजाकाक दाखोवन दिलें, इजाकान ताच्या भुरग्यांक सांगून दिलें. अशें सगळें न्ही ह्याच रितीन ते जियेले. तांकां आस्त पास्त नासली गी, तांकां ग्रेस्तकाय नासली गी, आसलें सकड आसलें, पूण आसल्यार ते तंबांत जियेले. पळया, आमी मस्त कश्ट काडना.
आमी एक व्हडलें एक 2 करोडांचें एक घर बांदता म्हणून चिंत्या कश्ट काण्ण गाम पिळण आमी बांदता आनी एकलो पाप एक टेंट मारता एक गुडार करता एक तंब बांदता थंयसर शीट पुरो घालून थंयसर टार्पल एक शीट म्हूण चिंत्या तसलें टार्पल घालून एक पावस आनी वत पडनातल्या बरी एक टेंटा बरी बांदून ताचे भितर रावता जोर एक भुंयकांप जायत जाल्यार म्हणून चिंत्या भुमी खमता म्हणून आमी चिंत्या आनी तवळ कोणाक चड बें दिसता न्हीज जावन आमी पळयल्यार 2 करोड आसल्या त्या 2 करोडाचें घर बांदल्या त्या व्यक्तीक गी टेंटा भितर आसच्या त्या व्यक्तीक गी कित्याक ग्रेस्त मनशाक थंयसर टेंशन चड जाता कित्याक म्हळ्यार थंयसर तो ताणें कश्ट काण्ण ह्या संवसारांत सेटल जावंक ताणें कितेंगी कर्ण बांदलें भुंयकांप आयल्यार तें पडटा म्हणून गोत्ता देखून टेंशन ताका चड जाता आनी एकलो थंयसर टेंटा भितर आसा ताका टेंशन ना अब्राम आनी इसाक टेंटांत तंबांत जियेले म्हळ्यार ह्या संवसारांत सेटल जावंक न्ही ह्या संवसाराच्या लायफान सेटल जायचे म्हणून तांणी चिंता करन थंयसर जिवनांत तेंत दाखयता ते टेंटांत जियेले शाश्वत रितीचें घर आमकां थंय आसा म्हणून मुखल्या वात्रांत आमकां वाचूंक येता थंयसर कित्याक देवानच येवजिल्ल्या आनी बुन्यादी फातर घालून बांदून हाडल्या शहरांत जियोंक अब्राम राखून आसलो खंय पळया अब्राम राखून रावलो मोइजे राखून रावलो पोरण्या सोल्ल्यान तसले जायते भावार्थी ह्या अध्यायान बरयले जायते भावार्थी आसात जायते भावार्थ्याचे नांवां आसात ते सकट भावार्थी हे एक सर्गा राजाक राखून रावुल्ले तेत नीज जावन क्रिस्तीव भावार्थी जावन आसात आमचे थंय कोणेय थंयसर सर्गाक राखून रावून आमकां एक बरें एक सुबीत एक शाश्वत रितीचें घर येवजिल्लें बुन्यादी फातर घालून बांदून हाडलें तें एक शहर आसा एक थंयसर शहर बांदून दवरलां थंय वचून हांवें सेटल जायचें थंय दूख ना भुंयकांप ना थंयसर सुनामी ना वारें ना थंयसर घोवाचें प्रॉब्लेम ना बायलेचें प्रॉब्लेम ना थंय मोबायल फोनूय ना थंयसर खंयचे ड्रग्स ना थंयसर कितेंच ना बगर थंय पातकाक प्रचोदन येवचें खंयचेंय ना थंय कितें आसा म्हळ्यार केदाळे एकत थंयसर संतोश मात व्हड संतोश मात्र सस्नाक आमकां तो जॉय आसता फुलनेस ऑफ जॉय आमचे भितर आसता दुसरें कितेंच आसना कित्याक म्हळ्यार थंय आसचें देवान देर इज फुलनेस ऑफ जॉय इन द प्रेजन्स ऑफ गॉड देवाच्या हजरपणान कितें आसा म्हळ्यार थंयसर जॉय आसा तेंत जायचें न्ही गे आमकां कितें जायचें म्हळ्यार आमकां एक आनंद जाय आमकां एक सूख जायचें आमकां एक प्लेजर जायचें म्हणल्या खातीर न्ही आमी सक्कड करचें तिंकन पळोवया ह्या संवसारांत आमी कितें करता गी आमच्या संतोशाक आमच्या एका समाधानाक करता न्ही गी एक व्हडलें घर बांदता कोणा खातीर आमच्या संतोशा खातीर आमच्या समाधाना पासून आमी बांदता बरें एक जेवण करून आमी खाता कित्या खातीर आमकां एक सूख जायचें पोटाक जाय जाल्ल्या खातीर गी ते आमकां पेज जीव येत न्ही गी पोटाक जाय जाल्यार आमी हॉटलाक वचून आमी खाता कित्याक म्हळ्यार आमच्या एका सुखा पासून आमी मेडिसीन काण घेता कित्याक काण घेता आमी आनी की सुखान जियेचें म्हणून आमी आस्पत्रेक मेडिसीन काणयोचें जावंक पुरो आमी डेली प्रेयर करता जावंक पुरो कित्याक तें आमच्या सुखा पासून आमी करता कोणेय आमकां प्रॉब्लेम करूं नजो सैतानान आमकां प्रॉब्लेम करूं नजो आमकां कितेंच वायट जावं नजो एक्सिडेंट जावन आमी मर नजो भुंयकांप जावन आमी मर नजो थंयसर गडगड येवन आमी मर नजो जगलांनी मारून मर नजो सुनामी येवन आमी मर नजो हे सकड असल्या रितीन आमी बऱ्या रितीन जियेचें म्हणल्या खातीर आमी प्रेयर करता ती आमच्या सुखा पासून आमी करता आमी काजार जावचें जाल्यार तें आमच्या संतोशा पासून आमच्या सुखा पासून तांतूय एक सूख आसा आमकां काम जाय तांतूय एक सूख आसा ह्या संवसारांत मनीस कितें करता गी त्या हर एकांती ताणें ताचें सूख मात्र सोदचें जावन आसा ताच्या सुखा खातीर तो करता कित्याक म्हळ्यार आजच्या की व्हडलें एक श्रेश्ठ नीज सूख आसा म्हणून ताका गुर्तू ना देखून ह्या संवसारांत आमी सूख सोदता
कारण कितें म्हळ्यार आमच्या भितर तें ट्रू फेथ ना. आमच्या भितर आसलें त्या पुर्वजान थंय आसलें, आपोस्तलां थंय आसलें, आदी धर्म सभेंत आसलें, सस्नीक जिविताक पासत आसलें ती निरीक्षा बरोसो आमचे थंय ना, तसलो भावार्थी ना. आमचो भावार्थ केवल लोकल जावन गेला, ह्या संवसाराचो लोकल भावार्थ जावन गेला. आमकां भावार्थ आसा. आमी म्हणटा जेजू क्रिस्तान त्या लाजराक थंयसर मेल्ल्या त्या लाजराक उठयल्या बरी, म्हज्या घोवाकी उठयता, बेड्डार न्हिदिल्ल्या म्हज्या घोवाकी उठयता. त्या दळा आमी म्हणटा कित्याक ब्रदर वा सिस्टर थंयसर देवाचे थंयसर उतार नांगी, थंयसर बेड्डार न्हिदिल्ल्या त्या पिडेस्ताक मागल्या वेळार थंयसर गूण जाता म्हणून थंयसर उतार नांगी. पळया कितलें आमचें मायंड, पळया आमच्या कुडीच्या सैंबाक, कुडीच्या त्या सैंबाक कितले विगीक कनेक्ट जाता पळय. उतार काण आमी सांगता, दुसऱ्या खंयच्याक आमचें कनेक्ट जायना. बायबलान तेंते एक उतार आसचें गी. ताच्या उपरांत भावार्थांत थंयसर भावार्था थावन तें मरण, भावार्थ दवरून मरण घेतल्यांक एक दीस उठयता म्हणून थंयसर उतार आसा न्ही. तें कित्याक उतार येना? परवाना एक दीस म्हज्या घोवाक मेल्यार उठयता म्हणलें, तसलो भावार्थ आसा गे आमकां? आमकां भावार्थ तसो एकच, बेड्डांतल्यान उठोवन सो मात्र. थंयसर याकोबाच्या पत्रांत आसलें आसा, बरयल्लें उतार आसा, एका पिडेस्ताक मागल्यार थंयसर भावार्थ्या मुखांतर थंयसर उठयता म्हणून आसा. तें आमी करता, मागून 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 आमी जोडटा. कितें ना आमकां नीज भावार्थ ना. फाटल्या दिसांनी एक युट्यूबांत थंयसर विडियो पळयत आसतना 2-3 मिशनरांचे थंयसर काणी आसा. ಒಂದಾನೊಂದು म्हळ्यार थंयसर ಒಂದಾನೊಂದು कालದ काणी म्हणटात पळय, तसले एक काणी न्ही. बगर शुभ वार्ते खातीर ह्या संवसारांत अनंत एक देश सोडून, एक गांव सोडून दुसऱ्या गांवाक गेल्ले विशयी, दुसऱ्या एका गांवाक गेल्ल्या एका पुता विशांत. त्या पुता विशांत आवय सांगता कितें म्हळ्यार, थंयसर इस्रायल म्हण चिंता, इस्रायला पासत शुभ वार्ता खातीर तो थंयसर इस्रायलाक गेला, केरला तावन. 100 वर्सां पयलीं न्ही, आतांच एक 10 वर्सां भितरले एक घडीत जावन आसा. आनी तवळ वेता आसतना थंयसर झूज जावन आसा. आनी आवय थंयसर भावार्थी जावन आसल्या त्या पुताक फोन करून एनकरेज करचें कितें म्हळ्यार, पुता तूं गेलाय थंयसर जेजू क्रिस्ता खातीर, खंयच्या कारणा पासून ती थंय बॉम्ब घाला म्हणून थंयसर भियान धांवून येनाका. आमी सकट तुज्या खातीर मागून आसा, तुका कितेंय जावं नजो म्हणून आमी मागून आसा, तुका राखजे म्हणून तूं देवा कडेन मागता. जर तर एखाद्या वेळार बॉम्ब फुटून तूं आसच्या जाग्यार तूं मेलोय म्हणून चिंत्या, आमी सकट सर्गार भेट जाता, आमी भेटता सर्गार. देखून खंयच्या कारणाकी तूं पाटी येनाका, तूं गेलाय देवाच्या कामा खातीर, म्हज्या कामा खातीर न्ही. तसल्यो आवयो कितलीं जाणां आमी आसा. शुभ वार्ते खातीर म्हज्या पुतान वसाजें, म्हज्या धुवेन वसाजें, आशेवन प्रोत्साह दिवन मागून ताचे पासत उपास रावन देवा मुखार थंयसर रडून, सोम्या म्हज्या पुतान बायबल धरला, बायबल धरून जाला, तुजे खातीर जियेचें म्हणून आशेवन आसा, वापस येवं नजो, पाटी येवं नजो, ह्या संवसारा खातीर, ह्या संवसाराच्या खंयच्याय एका सुखाक पडूं नजो, वसाचें ताणें. जेजू तुजे खातीरच वसाचें, तुजे खातीरच जिवन ताणें मोराचें. तसली कोणी आवय आसात गी? आमी ना. कित्याक म्हळ्यार भावार्थाच्यो आवयो ना आमी. आमी वचून पिडेस्त आंतुळणार आसल्यांक उठोवनचो मात्र आमचो भावार्थ जावन आसा. मेल्या उपरांत परत तुका हांव देखतली म्हणून थंयसर आसच्या मक्काबी पुस्तकांत आसच्या त्या आवय बरी, तूं मोर, हांव तुका एक दीस पुनर्जीवन जावन तुका हांव थंय भेटतां, हांगा आसच्या दुस्मानाक थंयसर मायंड करनाका, हांव परत तुका थंय मेळटां म्हणून सांगचल्यो आवयो नात. आनी एक गठण, गोव मिशनरी जावन काम करतालो आनी तें केरला तावनूच गेल्लें जावन आसा. मिशनरी जावन थंयसर काम करूंक वता आसतना कशें की एक मिशनरी एक
चेडूय मेळ्ळें आनी थंयसर पाटी येवन तांचें काजार जालें. ताचे उपरांत ती गुरवार जाली, 6 म्हयने गुरवार प्रेग्नंट जाल्या उपरांत देवाच्या आत्म्यान थंयसर ताचे लागीं उलयलो, घोव बायसरलो तवळ तूंय तुज्या घोवट वोस म्हणून थंय प्रेरण मेळटा. आनी थंयसर आसो थंयसर कोण आवय बापय जावं पुरो तांची कोण सकड सांगात आसलीं, तिका कितें सांगलें म्हळ्यार मॅक्झिमम तिका आडवारलें वचून वचो तुवें. ताचे उपरांत डिलिव्हरी जाता थोड्या दिसा उपरांत. ताचे उपरांत भुरगें व्हड जावं दी थवळ तुवें सेवेक वसयत म्हणून सांगलें. थवळ त्या चेडवान कितें उतार दिलें म्हळ्यार देवाची कृपा कितें म्हणून म्हाका अर्थ जायचे जाल्यार हांव सकट बरें आसतना वचचें न्ही, म्हाका अनुकूल जाताना वचचें न्ही, बगर म्हज्या ह्या परिस्थितींत वचून हांवें म्हज्या घोवा सांगाता जेजू क्रिस्ता खातीर थंय जियेत आसतना कितें सकट कश्ट दूख म्हाका जाता न्ही गे तें सकट हांवें अनुभव करन देवाक हांवें महिमा दिवचें. तवळ मात्र देवाची कृपा कितें म्हणून म्हाका अर्थ जाता, देखून म्हाका आडय नाका म्हणून सांगता. तिणें थंयसर ती म्हणटा मॅक्झिमम तिणें आडवारल्याक थंयसर ट्राय केलें खंय, आडवारूंक तांणी ट्राय केलें पूण ताणें ती गेली खंय. तें आपोवणें आसल्याक कोणायकी रावोंक जायना. जर तर आपोवणें ना जाल्यार कितलें लोटल्यार ताका की तेंचो प्रयोजन ना. तें आमकांय अर्थ जालें. आपोवणें नातिल्ल्यांक कितलें आमी आपोवनी कितलें लोटुनी कितें केल्यार थंयसर जेजू क्रिस्ता खातीर मुखार वचनात. मागणें करनात, उपास करना, बायबल वाचिना तें पुरो न्ही, तें पुरो करतात. तें सकट भक्तीक करतात, सांगाता मेळून तें करतात. पूण एक मिशनरी जावन जेजू क्रिस्ता खातीर जेजू क्रिस्ताच्या त्या सर्गाच्या राजा पासो तूं थंयसर उद्देश दवरन तसलो बरवसो दवरन जेजू क्रिस्ता खातीर जियेचें, जेजू क्रिस्ताक साक्ष जायचें म्हणून मुखार वचचें जाल्यार ह्या संवसाराच्या हर एका श्रेश्ठ बरेपणा खातीर, बरेपणाच्या की बरें कितें आसा म्हणलें तें म्हाका उगडापें जायचें. श्रेश्ठ आसचें कितें जावन आसा म्हणून म्हाका उगडापें जायना जाल्यार म्हाका वचूंक जायना. मरणाच्या की श्रेश्ठ कितें गी आसा म्हणून तुका केदाळा उगडापें जायचें. तुका एक उगडापें जायचें मरणंत आखेर न्ही, ताच्या उपरांत मरणा उपरांत ह्या संवसाराच्या जिविताच्या उपरांत एक सस्नीक जिवीत आसा, एक श्रेश्ठ जिवीत आसा. त्या सस्नीक जिविता विशांत उगडापण म्हजें थंय जायचें, रेवलेशन म्हजे भितर येचें. थवळ मात्र आमकां मुखार वचूंक जाता. तिका जायत्या जाणांनी सांगलें थंय गेल्या उपरांत हें कश्ट जाता, तुजो घोव खंय गी थंयसर शुभवार्ता प्रसार करूंक येता, तुका कोण आसा थंय तुका पळोवंक, तुका कोण कुमोग करता. हें सकट सांगतना तिणें सिंपल रितीन सांगलें जेजू म्हज्या सांगाता आसा म्हूण तिणें सांगलें. जेजू आसा, जेजू कितें जाल्यार परवा ना, कितेंय तें जावं दी, कितेंय जावं पुरो. शी वॉज रेडी फॉर एनीथींग. आज आसात गी तसलीं भुरगीं आसात गी, मागणी करची आसात म्हणून न्ही, कितेंय तें जावं दी, म्हाका आपयलेलो म्हज्या सांगाता आसा, तो म्हाका मुखारून व्हरता. ताची कृपा मात्र म्हाका पुरो, ताची कृपा मात्र म्हाका पुरो. ताची सखत थंयसर म्हजे थंय बोळवंत जाता केदाळा म्हज्या दुर्बळकायेंत, म्हज्या उणेपणांत. हें सकट आमी केंच्याक यूज करचें म्हणल्यार आमच्या डेली लायफाक. आमकां पिड्या येताना, आमकां थंयसर उणेपण जाताना, आमच्या कुडींत उणें जाताना थवळ आमी सांगता आमकां आमच्या उणेपणांत दुर्बळकायेंत देवाची सखत कितें म्हणून आमकां कळ्ळें. थंय दाखयता की सादारण बावार्थ्यांक थंय तुमच्या लेवलाक थंयसर दाखयता. तुमी जर तर क्रिस्ता खातीर येता आसतना, जेजू क्रिस्ता खातीर तुजी ती बुदवंत कांय घेनासतना, ह्या संवसाराची खंयचीय थंयसर सूख थंयसर होंदून रावनासतना, मनशांकी होंदून रावनासतना, थंयसर कोणी ना होंदून रावूंक, त्या दाळा तुका नीज जावन कळटा देवाची कृपा म्हळ्यार कितें म्हणून. आनी त्या कृपेंत आमकां बरवसो ना. नीज जावन आमकां देवाच्या कृपेंत बरवसो नातिल्ले वरवीं आमकां कृपे विशांत आमकां कांतारां गावंक जाता, आमकां थंयसर बोधन करूंक जाता. पूण कृपे थंय आमी डिपेंड जायना. वी आर नॉट डिपेंडींग ऑन द grace of God. We know about the grace of God. We sing about the grace of God. The question is, am I truly depending on grace of God?
फॉर हीज ग्लोरी, ताच्या महिमे खातीर नीज जावन ते कृपा हांव होंदून रावून आसांगी, होंदून जिवन आसांगी. ते एक व्हडले एक भाग जावन आसा भाव भयणीनो, नीज जावन तें भाग जावन आसा. खंयचें असले एका बरवशांत आमी जियेचे जाल्यार खंडीत साध्य जायचे जाल्यार एक व्हडलें एक भाग जावन आसा. तसल्यांक कितें आसना म्हळ्यार तसल्यांक भंय आसना, टेंशन आसना, ह्या संवसाराची खंयची कंत बेजारी आसना. कारण कितें म्हळ्यार एक दीस हें सक्कट नास जावन वता म्हणून ह्या संवसारांत एक सक्कट सडुणें जाता म्हणून आमकां वता. कितलेंय आमी मागणें केल्यार, कितलें प्रयत्न केल्यार ह्या संवसारांत वयर सकयल जाता म्हणून आमकां गोत आसा. बरें आनी खोटें वायट जाता म्हणून आमकां गोत आसता. थंयसर एकलो जीव सोडटा, एकलो मरता म्हणून आमकां गोत आसा, हें पुरो जाता. एक पिडा येता, पिडा गूण जाता, हें सक्कट जावनूच आसता. हें सक्कट आमकां गोत आसा. पूण हें सक्कड संवसाराच्या जिविताक आमी सीमीत जावन आसता. ह्या संवसाराच्या एका बरोवशान मात्र जिवची बावाडती जावन आसा. पूण देवाचे उतार म्हणटा ते एक निर्भागी म्हण जावन आसात. कित्याक? कारण कितें म्हळ्यार ते सर्गाक वचनात. ते कसले म्हळ्यार असले एक रक्तस्त्रावाचे बरे स्त्रिये बरे. थंयसर रक्तस्त्रावाच्या स्त्रियेन म्हणलें हांव एक थंयसर जेजू क्रिस्ताचे थंयसर आंग वस्तू रापडल्यार हांव गूण जाता म्हूण सांगलें. ती सर्गाक गेली की ना म्हाका गुर्तना तसलो एक बावाडतो म्हणून आमी सांगचें. एक कॉड लागलो, थंयसर व्यक्ती आयलो, तुवें मौन केल्यार पुरो थंयसर म्हजें कॉड गूण जाता. जेजूक आपडलें थंयसर कॉड गूण जालें. जेजू तुवें मौन केल्यार पुरो हांगासर उदक थंयसर दाकारोस जाता. थंयसर कानान देशांत थंयसर तें जालें, अद्भुत जालें. कुडीचे थंयसर भलायकी तांकां मेळ्ळी. हें सक्कड सर्गाक वसूंक जाता गी हें काणयोन. ह्या संवसारांत आमी चिंतया ओके आमच्या घरांत एक व्हडलें कुणेपण जालां, आमकां एक काजारा वेळार आमचे थंयसर दाकारोस उणो पडला. तवळ जेजू क्रिस्तान थंयसर अद्भुत केलें म्हूण चिंतया. सर्गाक वसूंक तें अद्भुत उपयोग येता गी, हांगासर उपयोग जाता गी, खंडीत उपयोग जाता तें. तेंत सांगलें थंयसर पळया जेजू क्रिस्त थंय आमकां आसचें. पळया 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 15:19 आमी पळयल्यार कळटा. पळया जेजू क्रिस्त थंय आमी दवरलो भावार्थ. पळया ही जिणी मात्र लेकून आमी दवरला जाल्यार आमच्या की निर्भागी कोणी ना म्हणून सांगता. पळया आमचो भावार्थ कोणा थंय? जेजू क्रिस्ता थंयत. असलो भावार्थ आमकां आसा, आमकां निरीक्षय आसा, सगळें बरें जाता. पूण जेजू क्रिस्ता थंय आमकां कित्या पसत बरोवस आसा, जे कित्या पसत हांवें जेजू क्रिस्ताक पातयेणी दवरचे, सर्गींच्या राजा पसत हांवें थंयसर जेजू पातयेचे. बायबला प्रकार एक भावार्थी पवित्र आत्म्याक घेतलो एकलो व्यक्ती. फिलिपकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता चॅप्टर 3:20 थंयसर आसा. आमी खंयच्या राजाचे परजा जावन आसा पळय आमी वाचया. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक जावन आसा. पळय आमी खंयचे नागरीक जावन आसा? सर्गींचे राज. आ सिटीजनशीप इज इन हेवन. आमी खंयचे नागरीक जावन आमी सर्गींच्या नागरीक जावन आसा. ह्या संवसारांत तर आमी कोण जावन आसा तर आमी पळयणारी जावन आसा. आमी एलियन्स बरी जावन आसा, आमी पळयणारी जावन आसा, अपरिचीत जावन आसा. आमी पळयन खंय? आमी पिलग्रीम सेंटराक पुंचेताक आमी वेता. आमचो पुंचेत खंयचे? सर्गींचे राज जावन आसा. तर आमी हांगा कोण जावन आसा? आमी बरोवशाची यात्रिका मात्र जावन आसा. आमी सर्गींच्या राजाची परजा जावन आसा. आमी सर्गींच्या राजाचे परजा जाल्या उपरांत पळया इंडियांत ड्युएल सिटीजनशिपाक परमिशन ना. इंडियांत इंडियन कॉन्स्टिट्युशनांत संविधानांत थंयसर नियमा प्रकार थंयसर 2 सिटीजनशीप काणयोवंक ना. तूं इंडियन सिटीजनशीप आनी अमेरिकन सिटीजनशीप आनी दुसऱ्या देशाचें सिटीजनशीप काण घेवन तूं हांगासर जियोंक जायना. एक कॅन्सल जाता. खंयची एक सिटीजनशीप काण घेवन हांवें हांगासर जियेव येता. तशेंच
आम्ही या संसाराची सिटिझनशिप काणयो न्हू, सर्गींच्या राजाची सिटिझनशिप काणयो न्हू, जियोंको अनुमती ना देवाच्या कॉन्स्टिट्युशनांत. गॉड विल नॉट अलाव. देव परमीट करना. तेंत सांगता देवाकी आनी थंयसर दुडवासो सांगाता सेवा करूंक जायना. एकत तूं जेसूक सो मोग करताय, जेसू सो मोग करताय म्हळ्यार संवसाराचो द्वेश तूं करताय, वा संवसाराचो मोग करताय. संवसाराचो मोग करताय जाल्यार खंडीत जेजूचो तूं द्वेश करनासाय. जेजू क्रिस्ताची ते कांतारा म्हणल्या वरवीं वा प्रेयर केल्ल्या वरवीं न्ही तूं जेजूचो मोग करताय म्हणून. कितलीं जाणां भुरगीं आवय बापाय मम्मी डॅडी म्हण आपयतात, पूण थंयसर मर्यादत दिनात, आवय बापायचें उतरत आयकनात, तोंडान मात्र मम्मी डॅडी म्हणून आपयतात. तशेंच कितलीं जाणां जेजू तुमचो म्हजो सोमी, तुमचो म्हजो बापाय, तुमचो म्हजो रक्षक पुरो तोंडान सांगता आमी, पूण नीज जावन तसो मोग करिना आमी. बायबला प्रकार देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताणें दिल्ले ते उपादेश हांवें पाळचे जावन आसात. तेंत नीज जावन हांवें देवाचो मोग करचो म्हळ्यार जेजू क्रिस्त म्हणटा न्ही गे, म्हजो मोग करतलो खंडीत जावन म्हजी उतरां तो पाळटा म्हण आसा. जेजू क्रिस्ताचो खंडीत जावन आमी मोग करचो जाल्यार देवाची उतरां, जेजू क्रिस्ताची उतरां आमी पाळटा. आमी नीज जावन सर्गींच्या राजाचे परजा जाल्या गी. आर वी ट्रुली द सिटिझन्स ऑफ हेवन टुडे? हे सकट रिट्रीट आमी थंयसर भाग घेतला न्ही गे. आमी कितले गी वर्सां तावन ह्या टिमांत आसां जावं पुरो, प्रेयर टिमांत आसां जावं पुरो, पूण नीज जावन थंयसर सर्गींच्या राजाचे परजा म्हणल्यार कन्विक्शनांत आमी जिवन आसां गी, वा थंयसर मिक्सचर जावन आमी जिवन आसां गी. थिंक करन आमी पळोवया. हांव सर्गींच्या राजाची परजा जावन आसा, म्हजी लक्षा सस्नीक जिवीत जावन आसा. हे मात्र थंयसर ध्येय दवरन जर तर ह्या संवसाराच्या खंयच्याय एका विशयाचेर आमी टेंशन करता गी, वा मागणें करता गी, वा कितेंय करता गी, करता गी आमी ना. कित्याक आमी ह्या संवसाराच्या विशयांत आमी जायते तकलीपाड करता. कित्याक म्हळ्यार आमकां गोतू ना सर्गींच्या राजाची परजा म्हणून म्हणलें तें एक उगडापण जावना आनी कन्विक्शन आमचें जावना, आमकां भितर येवना. नीज जावन आमकां तसलो बाबाडता आसलो जाल्यार तो एक ग्रेट जॉय, आमचो व्हड संतोश आमचे भितर आसतालो. तो संतोश, व्हड संतोश खंयचो? हांव सर्गाक वता, जेजू क्रिस्ताक भेटता, जेजू क्रिस्त येता, आत्तां येता. कित्याक म्हळ्यार थंयसर सोरा बरी हांव येता म्हणून सांगलां जेजू क्रिस्तान. तर हांव त्यात बरोवशान आसां गे. जेजू क्रिस्त आत्तां येता, ह्याच घडये येता म्हणल्यार तसल्या बरोवशान हांव जिवन आसां गे. तसलो बरोवसो आसा जाल्यार म्हाका कित्याक टेंशन? जेजू क्रिस्त येता म्हणलो थंयसर बरोवसो आमकां आसा जाल्यार जेजू क्रिस्त फाल्यां येता म्हणून चिंत्या. ओके, पोरवां कितेंगी समस्या जावंचार आसा, तवळ हांव कित्याक त्या विशयान चिंता करता? डॉक्टरान सांगलां 6 म्हयन्यांनी तूं मरताय म्हणून, देखून मस्त टेंशन जालां. जेजू क्रिस्त म्हणटा आज राती घेता म्हणून. जेजू केदाळ येता गोत्तू ना, आत्तां येवंक पुरो, ह्याच घडये येवंक पुरो, ह्यात निरीक्षण आसा जाल्यार खंडीत 6 म्हयन्या विशयान कित्याक चिंताय? तुवें मागाचें म्हणना. जेजू क्रिस्त आत्तां येता म्हणून तसल्या संतोशान तूं जियेतना कितें जाताय म्हळ्यार तुजी पिडाय गूण जाता. एक जेजू क्रिस्त येना जाल्यार एकाद्या वेळार 6 म्हयन्या उपरांत 6 वर्सांय तूं वाचताय जेजू क्रिस्त ह्या घडये म्हणशार येना जाल्यार. पूण भियान मागून तूं मागल्यार 6 म्हयन्या भितर तूं मरताय. कित्याक म्हळ्यार आमकां कितें ना, आमकां असलें निरीक्षण ना, बरोवसो ना. थंयसर पळयतलें कितें म्हळ्यार इतलें आसल्यार मागून पळया लास्टाक मरून गेली, उरोवंक जावना. प्रेयर करून कितेंच प्रेजन ना म्हणटा आमी. कितल्या बावाडतान आमी मागून कितेंच करूंक जावना. तर तुमची गत कितें? कोणें सांगलें तांकां बावाडता आसा म्हणून? तांकां दुराशा आसली. तांणी थंयसर मागलें तांच्या लास्टा मुखांत.
देवाच्या महिमे खातीर न्ही, आनीक जियेचे आनीक जियेचे. कित्याक जियेचे? आनीक आनिल्ले चड वाचल्यार थंयसर बरें करून पिवून खावन थंयसर तांच्या घरा वचून हांच्या घरा वचून थंय पार्टी करन हांगा पार्टी करन. संडे जाल्यार एक इगर्जेक वचून थंयसर पेस्तां करन खावन नवे नवे वस्तूर घालन कितें सकड ह्या कुडीक सूख दिवंक जाता गे तितलें सकड सूख दिवन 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 जिवनचें. देखून आमी मागणें करचें दुसरें खंयच्याक. जेसू क्रिस्ती म्हणटा पळया थंयसर आळून वेचा थंयसर खाणा खातीर तुमी वावूर नाकात, सासनाक उरच्या तसल्या खाणा पासत तुमी वावुरा म्हणटा. जेसू क्रिस्ताकी थंयसर खुशी ना हे सकड ह्या संवसारान नासवेच्या खाणा पासत मागोवंक जेसू क्रिस्ताकी खुशी ना. आमच्या मागण्याचो उद्देश कितें? हें सकड बरें जावं दी, हें सकड बरें जावं दी. सकड बरें जावंक तुका मागण्या खंयची गरज ना. फातिण्याल्या पुरो देवाची खुशी जाता. देवाची खुशी जारी जाता. देवाची खुशी कितें आहल्या की बरें जावन आसा. पातयेवंक तुका कितें जाय म्हळ्यार तुका फेथ जाय. देवाची खुशी कितें आहल्यार तें बरेंत जावन आसा. थंयसर उखोवन तुका थंयसर उज्याक घाल्यार तें बरेंत जावन आसा. गांव सोडून तुका धांवडायल्यार तें बरेंत. तुका अवमान केल्यार बरेंच. बहिश्कार घाल्यार तें बरेंच. कितेंय जाल्यार तें बरेंच जावन आसा. देवाक म्हजे विशांत आसचें योजन बरें योजन म्हणून जर तर गॅरंटी म्हाका आसा जाल्यार कितेंय जाल्यार तें बऱ्याकत म्हणून आमी घाण घेता. तें ना जाल्यार ह्या संवसाराच्या रिती रिवाजी प्रकार तें मात्र आमी बरें घाण घेता. ह्या संवसाराचें मात्र बरें म्हण घाण घेता. आमच्या कॅल्कुलेशना प्रकार आमचें कॅल्कुलेशन कालें जावन आसा. आमी सकड सर्गीच्या रासाची परजागी आमकां नीज जावन पळयली कोणी म्हणटात की थंयसर सर्गरासाची परजा म्हण सांगता की अमेरिकाचो कोणी आयल्यार ह्या संवसाराचो न्हय म्हणून आमकां पळयतना कळटा. ताचें ड्रेसींग स्टायल जावं परत ताचें उलोवणें ताचें खाण पुरो पळयतना ही इज नॉट अ इंडियन म्हणून आमकां कळटा. ह्या संवसाराचो न्हय ह्या इंडियाचो न्हय म्हणून आमकां कळटा. बायलो म्हणून आमकां पळोवन सांगता. त्याच रितीन आमकां पळयल्यार खंडीत जावन कोणी सांगतात की ही सर्गीच्या राजाची परजा म्हणून सांगतात गी. आमच्या घराची भुरगीं म्हणी सांगतात गे आमकां पळोवन. चिंतून पळोवया आमी आमची परिस्थिती कशी आसा म्हणून. आमी बावाडता की येजे आमी सगळें बावाडती जावन आनी की शुभ वार्ता आयकून थंयसर पथकाक पाठ करन मानसांतर जावन त्या बावाडताक आमी येजे. आमी कितें म्हळ्यार आमी एका रितीचे थंयसर एन्जॉयींग क्रिश्चन्स जाल्या आमी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी एन्जॉय करन जिवन आसा. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान थंयसर एक थंयसर कंतार गावन थंयसर डान्स करन आमी जिवन आसा. आमी बावाडटी म्हणटा. ह्या रितीचो थंयसर संतोष न्हय आमी व्यक्त करीचे. बगर आमी संतोष व्यक्त करी जाल्लो रीत खंयची म्हळ्यार आमी कश्टां मोदें आमी थंयसर त्या वेळार आमी टेंशन करनासतना आमी करगून रावनासतना त्या वेळार आमी संतोशान आसा म्हणून आमी जियेता न्ही तें हांवें व्यक्त करीचें. आमचें जिवीत पळोवन न्ही थोड्यांक म्हणी एक थॉट येयचे. कितें थॉट म्हळ्यार हांकां एक पिशें जालां गी हांकां पिशें धरलां गी ही कित्याक अशें जियेतात हांकां खंयची आशा ना गी. देवान सांगलां गी हें सकट नाका म्हणून. देवान सांगलां गी न्ही गी. थोड्यांक म्हणटात थंयसर आरामार राव येत न्ही गी. सकड आसा तसल्यांक थंयसर आरामसे राव येत न्ही गी. आसुनी कित्याक अशें जियेतात म्हणलें सवाल विचारतात. कितलीं जाणां विचारतात. देवान त्या रितीन महिमा दिवेत गी. ह्या रितीन म्हळ्यार रॉयल रितीन आमी जियोवन सगळें मुखार तशें आमी देवाक महिमा दिवेत न्ही गी. सगळें आसून त्याच परिस्थितींत रावन जेजू क्रिस्त
रायांचो राय सर्गींचो देव तो जावन आसलो जाल्यार ताणें थंयच तें सगळें सोडून ताची महिमा दवरून थंयसर ह्या संवसाराक येवन तो मनीस जावन तो शिरा पडलेलो जावन पातकी सैंबाचो जावन ताणें आमकां महिमा दिवच्या खातीर ताणें सगळें सोडलें. तर आमकां आसचें कम्फर्ट, आमकां जावची ती संवसाराची जाणवाय, संवसाराचें कितें सकट कम्फर्ट आसचें तें सगळें सायडीक दवरून पिशें जावन आमी जियेचे जियोन तूं आमी देवाक महिमा थंयसर दिवचे. आमी रॉयल जावन एक सूट घालून न्ही देवाक महिमा दिवची. त्या रितीन महिमा दिवंक तुमकां आशा आसा गी. ह्याच अध्यायांत आमी पळयल्यार हिब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 11:14 आमी वाचता. ओके, काडया आमी पळया 11 पळया. त्याच पुता विशांत देवान म्हणलें इसाका मुखांतर. ओके पळया बावाडता वरवीं. ओके एक मिनट. ओके, अशें ओपून काणगेल्ल्यांक मात्र सर्गींची परजा म्हणून थंयसर आमकां ओपून घेवंक जाता. पळया आस्तावन हांव आनी म्हजें कुटाम जेजू खातीर जियेता. कश्ट जाल्यारय परवा ना, आसलें सूख गेल्यारय वणना, कोणी कितें चिंतल्यारय परवा ना. हांव जेजू क्रिस्ताक मात्र पळयतां. कोणी येवन म्हज्या खातीर थंयसर कुर्सार मरूं ना, म्हज्या बदलाक म्हणून कोणी कुर्सार मरूं ना. ह्या संवसारान म्हज्या बदला खातीर आयिल्लो रक्षक जावन आयिल्लो तो एकलोच देव जावन आसा, म्हजो रक्षक जावन आसो जेजू क्रिस्त मात्र जावन आसा. त्या जेजू क्रिस्ताक मात्र पळयचें, दुसऱ्या कोणायकी हांवें पळोवन जिवूं नजो. ताच्या महिमे खातीर जिवंक म्हाका एक चान्स म्हाका ह्या भुमीचेर दिला. पळया एक चान्स म्हाका दिला ताचे पासून जिवंक. पळया कितें करतात पळया. सर्गींच्या निवासाक आशेतली मनशां देखून देवाक तांचो देव म्हूण आपयतना तो लजाना, कित्याक ताणें तांकां एक शहर तयार करून दवरलां. पळया पळया देवान थंयसर जेजू क्रिस्ता खातीर जिवंक एक चान्स तुका दिला. पळय तूं कोणा खातीर जियेताय म्हणून. तूं कोणा खातीर कोणाचो मस्त मोग करताय की ताच्या पासून आमी जियेता. आमी सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यांत, सगळ्या शक्तेंत, सगळ्या जाणवायेंत कोणाचो आमी मोग करता गी ताच्या खातीर मात्र आमी जियेता. तो नीज जावन जेजू क्रिस्त जाल्यार ताच्या खातीर जिवंक जाता. ताचे पासून मरूंक पासून आमी जियेता. जिवंक खातीर न्ही बगर मरूंक खातीर आमी जियेता. ताचे तें मोग ना जाल्यार आमकां ताचे पासून जिवंक जायना. जेजू क्रिस्ताचे थंयसर कंतारा म्हणूंक जेजू क्रिस्ता थंय मोग आसा म्हणून गरज ना. कोणें तें गावयेत गीत मागणें करूंक की थंयसर मोग जायचें म्हणून गरज ना. कोणेंय मागणें करयेत. तांकां थंयसर खंयचेंय एक लाभ जायचे, खंयचेंय तांकां मेळाचे देखून ती मागणें करतात. थोडीं म्हणटात न्ही गी त्या एका रिट्रीटाक गेल्यार बरें जाता, थंय या. थंय गेल्यार थंयसर आळून वेचे थंयसर उंडो मेळटा, तुवें आशिल्लें सगळें मेळटा, देखून सपोर्ट करचें तें मेळटा, देखून थंय वेतात. तें मात्र पुरो, सोडल्यार पुरो म्हणून थंय येतात. देखून भाव भयणीनो आमचे भितर हें आसा गी म्हणून परिक्षा करून आमी पळोवया. पळया पळया आज जायना जाल्यार हें केदाळा जावचें. पळया आमी म्हणूंक पुरो आमकां अर्थ जाला ओके आमी जियेचे, ओके फायन. आज न्ही जाल्यार केदाळा, आज न्ही जाल्यार केदाळा जिवचें. हेंत एक चान्स, हेंत एक ऑपॉर्च्युनिटी आब्रामाक देवान आपयलें सोडणें म्हणून. तक्षणच ताणें सोडून तो गेलो. आतांत ह्यात घडये म्हणून तो सोडून गेलो. ह्या रितीन ताका म्हूण येतालें देवा
तुवें आपयल्लें बरेंत जायत तुवें सांगचें बरें खरेंच हांवें सक्कड सोडणेचें ओके 500 उपरांत ताणें देवा तुवें सांगलें सामा करेक्ट सोडणेचें इजाकाक बली दिजेत सोम्या म्हाका गोत्ता इजाकाक बली दिवचे म्हणून म्हाका गोत्त आसा इजाकाक हांव अर्पण करतां ताका देखून तो मागणें करनासा देखून तूं ट्राय करनासा आनी एक 3 बर्नींग बुश थंयसर रिट्रीट जायते रिट्रीट जाल्यार पण प्रयत्न करता आनी 500 ध्यान रिट्रीट जावं दीत म्हाका गोत्ता देवा ताचे उपरांत 500 थंयसर वर्सां जाल्या उपरांत अब्रामाक म्हणटा अब्राम म्हणटा 15 वर्सां पयलें म्हाका तुवें आपयलें इजाकाक बली दी म्हणून तुवें आपयलें सगळें करेक्ट तें केल्यार मात्र नाजाल्यार वेस्ट प्रयोजन ना म्हाका गोत्त आसा खंय मुशेरी काणी तशें सांगून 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 एक दीस आमी मरण आमकां येता केदाळ आमी सोडून दिवचें केदाळ आमी इजाकाक बली दिवचें केदाळ आमी मुखार वचचें देखून तूं आतां नांव हें बोधन जाल्या उपरांत आमी वसाजेत त्याच खातीर आमी तयार जायचे ताचे पासून आमी मागाचें वर्सां भर आमी मागणें करनासा म्हणून सांगचें न्ही आमी मागून आसा आमकां आपयलां आदल्या वर्सा आमकां आपयलां 2023 म्हाका आपयलां देवान म्हाका थंयसर नांव आपोवन थंयसर आपडून म्हाका आपयलें 2020 म्हाका आपयलें 2018 म्हाका आपयलें 16 म्हाका आपयलें त्या दिसांतल्यान हांव मागणें करत आसां हें सकड एक सोराक निबाक एक निवणें म्हणटात पळय तशें जर तर तुका नीज जावन देवान आपयलां जाल्यार नीज ताचें आपोवणें जालां जाल्यार खंडीत तूं वचून आसताय कित्याक म्हळ्यार ताच्या आपोवण्यांत तसलो पावर आसता तसली सकत आसता पूण शुभ वार्ते मुखांत्र तसलें आपोवणें आमकां मेळटा जर तर आमकां मेळना जाल्यार मेळूना जाल्यार निर्भागी जावन आसा आमी शुभ वार्ता आयकून भागी जावया आमी सगळ्यांनी शुभ वार्तेची पर्जा जायचे म्हणून थंयसर सर्गींच्या रासाची पर्जा जायचे म्हणून देवाची आशा जावन आसा ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना सर्गींच्या राजाक थंयसर आमी दिश्ट लावन आमी जियेचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा फाल्यां सगळें बरें जाता म्हणून आमी थंयसर संवसाराच्या लोकां मुखार लोकां बरीं आमी जियोवचें न्ही आज आमी चलवले हांव फाल्यां बरें जाता आमी वयर येता तूं वयर येताय गी सकयल येताय गी तूं आड येताय गी सकयल येताय गी तें सकड न्ही आमची आलोचन न्ही हें बगर सर्गींचें राज सर्गींच्या राजा कुशीक म्हजें पैन म्हाका मुखार वचचें जेजू क्रिस्ता खातीर म्हाका वचचें कश्ट जाल्यार सूख जाल्यार कितें तें जाल्यार ताच्या पासून हांवें वचचें ह्या रितीन असले थंयसर ओपून काणयोंचे सर्गींच्या राजा विशान सोदचें जावन आसात असलें स्पश्ट पळय थंयसर पळया 16 वर्स पळया थंयसर पूण ती सकड एक उत्तम गांवाक म्हणजे सर्गींच्या निवासाक आशेतली मनशां देखून देवाक तांचो देव म्हूण आपयतना तो लजाना कित्याक ताणें तांकां एक शहर तयार करून दवरलां पळया देवान देखून सांगलें हांव अब्रामाचो देव हांव इसाकाचो देव हांव जाकोबाचो देव म्हणून सांगलें कित्याक म्हळ्यार म्हाका पातयेवन ते जिवन आसात म्हाका पळोवच्या खातीर म्हाका म्हज्या घरा येवच्या खातीर ह्या संवसारांत कितलें तांकां सूख दिलें कितलें संपत्ती तांकां दिली आस्त दिली पूण दिल्यार ते टेंटान तम्मान जियेतात तांकां दिल्लें सूख थंयसर घेवन ते जियेनात बगर म्हज्या लागीं येवंक मुखार पळोवन आसात पळया देखूनच देवान तांच्या विशयांत थंयसर सांगता हांव अब्रामाचो देव हांव इसाकाचो देव म्हूण सांगता हांव जाकोबाचो देव म्हूण सांगता त्या रितीन म्हजें नांव आनी तुजें नांव सांगता गी देव आज जर तर देव उलयत जाल्यार नीज जावन म्हजें आनी तुजें नांव सांगून सांगता गी म्हणलें गॅरंटी आसा गी गॅरंटी नातली आज गॅरंटी करून घेया तें आमच्या हातांत आसा एकल्यांक अवकाश आसा कित्याक म्हळ्यार देवान एकल्याच एका पुताक बली जावन दिल्लो कोणेय नास जायनासतना जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरल्या एकल्यांनी सासनीक जिवीत जोडीचें म्हणून देवाची खुशी जावन आसा तितू उद्देश तो उद्देश
तर पुता ते बावार्थ दवरल्या हर एकल्यानी थंयसर सस्नीक जिविता पासून जिवन सांगी जेसू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरला हांव जेसू क्रिस्ता खातीर जिवन सांगी जर तर जियेना जाल्यार तर कोणा खातीर जिवन सांग क्रिस्त बावार्थ जावन त्या सस्नीक जिविता पासून तूं जियेन आसतना तर कोणा खातीर खंयच्या खातीर जिवन आसाय सांग मिक्सचर जावन जियेनाका पळय आमकां नीज जावन क्रिस्ती बावार्थ्यांक एक ड्युएल थंयसर लायफ ना ड्युएल सिटीजनशीप आमकां ना सर्गींच्या राजाची परज आमी मात्र आमकां एकच निरीक्षा जावन आसा एकच निरीक्षा जावन आसा ते सस्नीक जिविताची निरीक्षा जावन आसा आनी त्या निरीक्षेन त्या बरवशांत आमी ह्या संवसाराचे हर एका घडयेचें जिवीत आमी जियोंक आसा तवळ मात्र संतोशान आमकां जियोंक साध्य जाता असली निरीक्षा आमचे थंय ना जाल्यार ते कश्ट हे कश्ट ते समस्या हे समस्या म्हणून सांगून टेन्शन आमकां जाता आयकतना आमकां थंयसर टेन्शन जाता पिडा येता मोरणी आमकां थंयसर मेळटा जियोनी खंयचें प्रयोजन जायना देखून एक आमी निर्धार आमी करया देवान आमकां दिल्ली कृपा आमी होगडावची नाका येस थँक यू जिजस प्रेज यू जिजस हालेलुया